नमस्कार. यशस्विनी हे वळेरेंत हांव उशा दिता येवकार आमच्या सगळ्या अस्तुऱ्यांक. आयज आमच्या स्टुडियोंत आसात बाय शिवलीला मणेरीकर. पर्रा गांवच्यान मुजरत त्यो आयल्यात आकाशवाणीच्या स्टुडियोंत. फाटलीं कितलींशींच वर्सां आपल्या उद्योगीक मळार त्यो कार्यरत आसा. तांच्या कार्याची वळख आयज आमी तांच्याच तोंडांतल्यान करून घेवया. नमस्कार शिवलीलाबाय. नमस्कार मॅडम. आकाशवाणीच्या स्टुडियोंत तुका येवकार. शिवलीलाबाय, आमकां सांगात कितलीं वर्सां जालीं तुमी ह्या उद्योगीक मळार वावुरतात? पयलें म्हटल्यार हांव आतां जे म्हजें बिझनस आसा तें म्हजें फर्स्ट जनरेशन आसा. फर्स्ट जनरेशन म्हळ्यार म्हाज्या पयलीं कोणी बिझनस करूंक ना आमच्या. पयलीं हांव म्हाजें ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन जालें तेन्ना हांव नोकरी करपाक लागलें नॉन बँकिंग फायनान्स कंपनीन. खंयच्या विशयान तुमी पोस्ट ग्रॅज्युएशन? बिझनस मॅनेजमेंट. आनी हांव थंयसर एग्जिक्युटीव मार्केटींग ऑफिसर एग्जिक्युटीव मागीर मॅनेजराची पोस्ट मेळ्ळी. 5 वर्सां हांवें ह्या कंपनीन काम केलें. तेच्या मागीर जेन्ना म्हाका कळ्ळें की हांव प्रेग्नंट आसा तेन्ना हांवें अशें ठरयलें की आतां म्हाका मातसो रेस्ट. मार्केटींग म्हटल्यार फिल्डाचेर काम आसता म्हणून हांवें ती नोकरी सोडली. आनी म्हजे मिस्टर तेणी एक एन्सिलरी सुरू केली बेंटेक्स कंपनीचे. तेचे सगळे तेंचे ते मटिरियल हाडपाचें आनी तेचेर काम बफिंग ग्राइंडिंग पॉलिशिंग. हय, तेणी आपल्या स्वताच्या पयशान एक ल्हानशी शेड बांदली घराच्या सायडीक आनी तातूंत तेणी ते मोटर कंपनी सगळे मटिरियल दिता, फक्त आमी कामगार अपॉयंट करपाचे. कितले कामगार आसताले तेन्ना? कामगार आमच्या कडेन कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर 30-35 सुद्दां चलयो येताल्यो. 30-35 कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर सप्लाय करताले ते. आनी अशें हें काम चालू आसलें. मागीर तें काम म्हणजे कंपनी मदींच एक दीस स्ट्रायकार लोक वचना फुडें मालकान बंद केली कंपनी. तें आमी काम बंद केलें. तेच्या मागीर तेंच्यांनी सुरू केलें तें हेचें काम म्हटल्यार क्रेयॉन्स स्केच पेन्स ह्या कंपनी प्रोडक्शनाची. आमी ते पॅकिंग करप, पाकिटां पॅकिंग करप. जितले एक्सपोर्ट क्वॉलिटीचे जे पॅकिंग तांकां जाय आसतालें ते आमच्या कडसून घेताले. सगळे ऑस्ट्रेलिया, थायलंड, चायना सगळे एका ते सप्लाय करताले ते आमच्या कडसूनच पॅकिंग करून घेताले. हें काम बंद जालें. आमची नोकरी. आतां अशा टायमार कितें करपाचें? मदींच तेंचे पुण्याची एक कंपनी येयली, तेंचे व्हीट ग्रास ते ल्हान ल्हान ग्रूप घेताले. व्हीट ग्रास पावडर म्हणून लोकांक दिताले. तितून कितें जालें, त्याच्या बरोबर आमकां फ्रेंड कमलेश बांदेकर म्हणून ते मेळ्ळे. तेंच्यांनी कितें सांगलें की तुमी हे व्हीट ग्रास दिता तेच्या बरोबर कितें तरी एक नवीन प्रॉडक्ट काडा. नवीन प्रॉडक्ट काडा म्हणजे असो काडा की सत्व, नाचणीचे मोड काडलेले सत्व, जे आतां गोंयान म्हणा खंयसर एक युनिक आमचो प्रॉडक्ट आसा. मोड काडून नाचण्यांक तेचे सत्व करता आमी आनी ते सत्व आमी मार्केटांत सप्लाय करता. आतां तुमी म्हणलें अशें कॉम काडिल्ल्या नाचण्याचें सत्व, ताका पूण टायम लिमीट आसतलो न्ही? तें खराब जातलें न्ही? ना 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 मागीर ना, ते सुकयता आमी, डिहायड्रेट करता. आमचे जाणटे लोक वस्त्रगाळ म्हणून भुरग्यांक सत्व घालताले. पण आतां आमचे जे सत्व आसा तितून फायबर आसा, म्हणजे आमी ते वस्त्रगाळ करीत. म्हणजे तेची सालं आसतात ती काडिना, ती सालं तितूनच तांकां मेळटा, फायबर मेळटा तांकां भुरग्यांक जाणट्यांक म्हणून. आनी मोस्टली हो जो प्रॉडक्ट आमचो आसा तो पेशंट जाणटे लोक. परवाच माझ्या कडे एक कस्टमर आयला आनी तो म्हणटा गेली 14 वर्सां आपली आवय हे सत्व घेतल्या शिवाय न्हिदन आसली आनी 14 आतां म्हाज्या आवय ना तेन्ना आतां हे आपूण कंटिन्यू करता तुमचें सत्व खावपाक. असो फक्त एकूच प्रॉडक्ट आशिल्लो तुमचो नाचणीचो? सुरवातीक फक्त एकूच प्रॉडक्ट. म्हणजे कितें जालें, सुरवात कशी केली, आतां आमकां आमचे दर दिसाचो एक्सपेंडिचर हे पळोवपाक हे करपा खातीर थोडे दीस स्प्राउट काडून आमी हांवें थोडे दीस हे केले भाजयेच्या शॉपाचेर. कशी सस्टेन करूंक शकता? म्हणजे अशें फास्ट, म्हणजे सकाळी घातल्या काय सकाळी पयशे मेळपाक अशें, म्हणजे अशें आमकां एका म्हयन्याचे पगारा खातीर बी तशें रावपाचें अशें हें ना. मागीर हांवें कितें केलें, हॉस्पिटलांनी गेलें. 4-5 हॉस्पिटलांनी एप्रोच केलो हांवें आनी तांकां सांगलें अशें अशें हांव टिफिनां ओन्ली व्हेज टिफिन्स हांव सप्लाय करूं शकता म्हणून. तर म्हाका खूब 4-5 हॉस्पिटलांनी म्हाका सपोर्ट केलो आनी तेंच्यांनी सांगलें तूं यो सकाळी यो, कोणाक ब्रेकफास्ट जाय जाल्यार विचार, दनपारां यो. कित्याक तेन्ना तेंची कॅन्टिनाय बी तशी नासली, जवळ जवळ 25 वर्सां पयलींची गोश्ट सांगता. तेन्ना मोबायलूय नाशिल्ले न्ही तशें, म्हणटकच तुमकां
स्वता वच्चे पडटा आसतलें न्ही. हांव स्कूटर घेवन तेन्ना म्हाज्याकडे एक स्कूटर आशिल्ली, ती घेवन हांव सकाळी वयतालें, ऑर्डर हाडटालें, परत दनपारां वयतालें, परत सांजचे. अशें करून म्हाका एक 15-20 टिफिनां दिसाक हांव सप्लाय करतालें. हें हांवें 1 वर्स चलयलें टिफिनां सप्लाय करपाचें. आनी टिफिनां सप्लाय करता करता जेन्ना म्हाका कळ्ळें की म्हाका कितें तरी नवीन करपाक जाय, कित्याक म्हाजी स्वताची शेड आशिल्ली घराच्या सायडीक, तर त्या शेडीन कितें करपाचें, तर ते आमी सत्वाचें सुरू केलें. कित्याक तेणे आमकां फॉर्म्युला दिलो कशें करपाचें. जवळ जवळ 5 दीस लागता तें सत्व तयार जावपाक. आनी शिवलीला बाय, तेच वांगडा ताका वेगळी मशिनरी लागता आसतली न्ही. मागीर तें कशें केलें तुमी? ना, सुरवातीक हांवें बँकेन RD सुरू केल्ली आनी 2 म्हयने आशिल्ले म्हाजे ती मॅच्युअर्ड जावपाची 1 लाखाची. म्हणटकूच ते हांवें 1 लाख इन्वेस्ट केले. आनी जी कितें मशिनरी नॉमिनल कितें एक 2 गिरणी हाडल्यो, 2 गिरणी हाडल्यो आनी एक ड्रायर, ल्हानसो ड्रायर घेतलो आनी कितें चाळण बिळण अशें कितें हें करून 1 लाख आमी थंय इन्वेस्ट केलो थंयसर. आनी सत्व आमी पयलीं कितें करपाक लागली की सत्व आमी जे व्हीट ग्रास म्हजे मिस्टर सप्लाय दिताले लोकांक, त्याच्या बरोबर आमी फ्री दिवपाक लागली. म्हणजे एक मार्केटिंगाची पद्दत म्हणून ते लोकांक खूब आवडपाक लागले. आनी करता करता तो प्रोडक्ट डेव्हलप, कित्याक 1 वर्स लागले म्हाका तेच्यो गव्हर्मेंट फॉर्मेलिटीज करपाक. ह्या सगळ्या बिझनसाच्यो फॉर्मेलिटीज, फूड अँड ड्रग्स, हेल्थ, सगळ्यो सर्टिफिकेटी जाय आसता. मागीर ते निवळसाण बीन येवन पळयतात न्ही हेल्थाचे. हय 1 वर्सान जेन्ना म्हाज्यो सगळ्यो फॉर्मेलिटीज कंप्लीट जाल्यो, तेन्ना अशें जालें की हांव ज्या सुपर मार्केटांनी ते सत्व घालपाक लागले, फार्मसीनी घालपाक लागले थोडे जवळचे, म्हणजे फक्त लिमिटेड एरियेन हांव कवर करपाक लागले. जे कितें स्कूटरीचेर घालून कितें व्हरूंक शकता तितल्यान थोडे सुपर मार्केटांतलेच जे रेकाचेर लावपी आसता ते कस्टमर आमकां नाचण्याचें पीठ विचारता. म्हणजे अशें दिसपाक लागलें की तुमच्या कडेन नाचणें आसता न्हू, तूं पीठ कित्याक करिना, गिरण आसाच. म्हटलें त्या प्रोडक्टान गेलें. अशें करून करून जशें लोकांचे डिमांड वाडपाक लागले, त्या बरोबर हांवें त्या प्रोडक्टाची स्टडी करपाक सुरवात केली. जशें तांदळाचें पीठ काडलें, मागीर नाचण्याचें पीठ. तेन्ना तांदळाचें पीठ, नाचण्याचें पीठ मार्केटान नाशिल्लें, कोणाक खंयचीच कंपनी म्हणजे कोण. आतां कॉम्पिटिशन खूब जालां. म्हणजे आतां कितें जालां, आतां सगळीच जाणां नोकरी करतात आनी तांकां अशें जेन्ना ही पिठां मेळटा तेन्ना तांकां दिसता हो आपलो सपोर्टूच आसा म्हणून. म्हज्या मिस्टरान उर्जा हे नांव दिवन ते ब्रँड रजिस्टर करून घेतला. सध्या तुमचो मार्केटान हो ब्रँड आसा? उर्जा हो आसा. टोटल 32 प्रोडक्ट्स हांव सप्लाय करता मार्केटान. मसाल्याची म्हणजे वेलची पावडर अजून कोणाची मार्केटान ना, जी वेलची पावडर हांव सप्लाय करता. परत क्लो पावडर म्हणजे लवंग पावडर. हे जे थोडे प्रोडक्ट्स आसात हे कस्टमराचे डिमांड, जेणे करून तेंच्यांनी सांगले की तुमी आमकां हे दिवंक शकता. अशें करता करता आमी फक्त सुपर मार्केटानूच आमचो माल सप्लाय करपाक लागले. आमचो जो प्रोडक्ट आसा तितून आमी प्रिझर्वेटिव्ह घालिना. प्रिझर्वेटिव्ह घालिना म्हटल्यार तो प्रिझर्वेटिव्ह टिकपा खातीर आमी आमचो प्रोडक्ट लोक डिमांड करतात 5 किलोचो, 2 किलोचो. पण माझो एडवायज असता कस्टमरांक की 1/2 किलो 200 ग्रॅम जो पॅक तुम्ही ओपन केलो की एक 8 दिसा भितर तो कंझ्युम करपाक जाय. 8 दिसा भितर तो यूज करा. कित्याक ही जी पिठा आसा ताका ओलो हात लागोंक जायना. आनी हे जे प्रोडक्शन जे हांव करता तिची क्वॉलिटी पयली हांव मेंटेन करता. म्हणजे जे हांव म्हाज्या फॅक्टरीन जे तयार करता ते म्हाज्या किचना पर्यंत तोच प्रोडक्ट वयता. अशें न्ही की कितें तरी म्हाज्या खातीर वेगळें. म्हणजे क्वॉलिटी खातीर आज पर्यंत हांवें म्हाजो प्रोडक्टाचे मार्केट लिमिटेड दवरला आनी कॉम्प्रोमायज क्वॉलिटी कडेन कॉम्प्रोमायज ना. कसली पिठां सप्लाय करतात तुमी? आतां सध्या तुमकां सांगता, लिडींग म्हणजे तांदळाचें नाचण्याचें पीठ, ज्वारीचें पीठ आसा, बाजरीचें पीठ आसा, सोया पीठ आसा, सोया बीन्साचें, बार्लीचें पीठ आसा. जे बार्लीचे जे पीठ आसात ते म्हाका म्हज्या न्यूट्रिशन्स डॉक्टर तिका हांव सप्लाय करतालें. तिणी म्हाका सांगलें तुमी जी बार्ली घेता ती पयली हाडून दाखया म्हाका. ती हांवें तिका बार्ली दाखयल्या फुडें तिणी अप्रूव केलें आनी ती म्हाज्या कडल्यान बार्लीचे एक 50-50 किलो बी अशें पीठ घेवपाक लागली. बार्ली त्याच्या खातीर मागीर म्हाका सप्लायर सोदचो पडलो. कित्याक जेन्ना सुरवात हांव करतालें तेन्ना सॅम्पलां बी ही हांव मार्केटांतल्यान पळयतालें, मार्केटांत खरेदी करून. पयलीं जेन्ना सुरवात जाली तेन्ना 5 किलो मार्केटांतले हाडप, तेच्यो रेट ठरप आनी ते सप्लाय करप. आतां
तेच धान्य टनांनी सप्लाय जाता मार्केटात आणि तुमका घरपोच येता. घरपोच येता. माझे सप्लायर खूप बरे आसा, तांकां खबर आसा जर त्यांच्याकडे जी क्वॉलिटी हांव घेता ती ना जाल्यार ते म्हाका सप्लाय करिना. हय, कित्याक 2-3 फावटी हांवें जो तेंचे मटेरियल म्हाज्या पर्यंत पावला ते हांवें रिटर्न केला तांकां क्वॉलिटी खातीर. म्हणटकूच तेन्ना क्वॉलिटीच चॅक करून ते सप्लाय करता. आतां हें सगळें करता आसतना तुमकां खुबशे कामगार लागले आसतले. तुमच्या फॅक्टरीन बायलां दादले अशें कितले प्रमाण आसा? टोटल म्हाज्या कडेन आतां सध्या 9 जाण आसात. हय, 80% बायलां आसा, 20% दादले मनीस आसा. कित्याक उखलपा खातीर आमकां मशीन चलोवपा खातीर सुरवातीक जेन्ना हांवें सुरवात केली तेन्ना हांवूच मशीन चलयतालें, हांवूच मार्केटींग करतालें, हांवूच पॅकिंग करतालें. जेन्ना म्हाका दिसलें की हे बिझनस वाडटा तेन्ना हांवें एक मनीस बायलां सुरवात केली. बरें दिसलें शिवलीलाबाई. कितें आसता, एखादी महिला जेन्ना खंयच्याय उद्योगांत आपलें पावल घालता तेन्ना आपले बरोबर एक 4 घरां सक्षम जावची, सशक्तपणान वावुरची म्हणून बायल मनशेक एम्प्लॉयमेंट म्हणूया आमी, हांगा रोजगार दिता. त्या नदरेंतल्यान तर विचार केलो जाल्यार तुमी कितलींशींच घरां सद्या पळयता अशें हांव म्हणत. ह्या बायलांनी तुमकां सपोर्ट केलो, तांकां अशी कसरत करची पडना? बायलांनी म्हटल्यार म्हाज्या कडेन जी बायलां आसा ती जे अनऑर्गनायज सेक्टर म्हणटात तो आमचो सेक्टर आसा, जो चक्की म्हटल्यार गिरण करपाची तुमकां स्किल्ड वर्कर्स हांगासर मेळूं शकना. कितें आसा आतां अशी परिस्थिती आसा की एज्युकेशन इतलें हें आसा की शिकलेलो मनीस कामगार शिकलेलो मेळटा पूण अशिक्षीत मेळना. त्याच्या खातीर जे कितें आमकां कामगार मेळटा तांकां आमकां सांबाळचें पडटा, त्या पद्दतीन ट्रेनिंग दिवचें पडटा. म्हणजे हे घरगुती काम. हय, पण कितें आसा, जी म्हाज्या कडेन जी बायलां तेंची परिस्थिती खूब कठीण आसता. तांकां अशें दुसरे कडेन सुद्दां कोण अशें घेवपाक शकना असली तेंची परिस्थिती आसता. पण घरान कमोवपी कोण ना म्हणून तेंची परिस्थिती पळोवन म्हाका तांकां एक्सेप्ट करची पडटा कामार. पूण अशें जेन्ना कामगार येता तेन्ना घेवपा सारके तेंचे गुण म्हटल्यार हांव कामगारांक सदांच सांगता, जे काम तुमी करतात त्या कामाचे तुमी मालक चला. जेन्ना काम करता एखादें खंयचें तेन्ना आपूण जेन्ना त्या कामाचो मालक म्हणून ठरयता, स्वता मालक, तेन्ना आपणाक कळटा की त्या कामाचेर कितलें आपणें लक्ष दिवपाक जाय आनी कितें करपाक जाय. आमची दर शेनवारा दीस आमची मिटींग आसता. हय, कामगारांची मिटींग आसता आनी आमी फुडल्या आठवड्याक कितें करपाक जाय, कितें कमी पडटा तांकां हांव तुमच्या भाशेन तुमकां जशें बरोवपाक येता तशें तुमी बरया, हांव तें म्हाका कळटलें, तुमची भाशा म्हाका कळटली. तेन्ना हांव तांकां बुक्स दिता. बुक्स दिले काय ती शेनवारच्या टेबलाचेर हाडून दवरतात. अशें आमी डिस्कस करता कितें मटेरियल कितें जाय. म्हाज्या कडेन जास्तीत जास्त 15 दिसाचो कोटा आसता, स्टॉक आसता. त्याच्या वयर दवरिना, कित्याक ही जी ग्रॉसरी आसा ती चड दीस स्टोर करूंक शकना आनी तितून प्रिझर्वेटिव्ह आमी वापरिना. म्हणटकूच आमी 15 दिसाचेच माल आमच्या कडेन आसता, फ्रेश स्टॉक येता. पावसाच्या दिसांनी कसो मॅनेज करता तुमी? म्हाज्या कडेन ड्रायर आसा सुकोवपाक. हरशिल्या दिसा आमी ही जी धान्य आसा ती सुकयता, आमी वेचता, त्याच्या मागीर दळून त्याचे पावडर हें करून पीठ करून आमी मार्केटान घालता. एकदां प्रॉब्लेम जावंक शकता, कित्याक क्लायमेटीज आसता, मॉइश्चर आमचो गोंयचो जे वेदर आसा तें हें आसा, मॉइश्चर आसा वेदरान, तेन्ना केन्नाय प्रॉब्लेम जावंक शकता. पण एकूच सांगपाचें एक कस्टमरांक म्हाज्या हेंकां की जेन्ना उर्जाचे तुमकां क्वॉलिटी हांव मेंटेन करताच, प्रिझर्वेटिव्ह ना तितून, पण जेन्ना तुमी ते वापरता तेन्ना तेचे केअर घेवपाक आनी ते लेबलाचेर क्लियरली बरयल्लें आसता, क्लियर हें दिल्लें आसता. आतां पळया शिवलीलाबाई, फाटली तुमी 20 वर्सां ह्या उद्योगान आसा, कितलेशे अणभव तुमच्या पदराक आसा आनी त्याच खातीर तुमचे हे कश्ट पळोवन खंय खंय ह्या तुमच्या कामाची नोंद जाल्लीच आसा न्ही. तुमकां घरानूय थोडी कसरत करचीच पडटा. तुमकां कोण मदत करता? मदत म्हटल्यार म्हजी सासू आसा. सासूचो सपोर्ट म्हटल्यार आई पेक्षा चड आसता, कित्याक तिचो कायम सपोर्ट. शुवी तूं घरान म्हाका शुवी म्हणटात, ती पयली आतां तिच्या कडेन जायना, पण जेन्ना जातालें तेन्ना तिणी खूबच सपोर्ट केला. हय, प्रत्येक कामा कडेन सपोर्ट केला. आनी म्हाजे सासरे ते सुद्दां तेंचे कौतुकूच म्हाका खूब फुडें व्हेलें, म्हाज्या सासऱ्यांचें कौतुक. आनी मिस्टर म्हटल्यार
तेंचें काम दिसून येना. जशें आपणाक सपोर्टींग टीम आसता न्ही फाटल्यान आपल्या फाटल्यान, तशी ती सपोर्टींग टीम आसा. आनी सपोर्टींग तुमकां खबर आसा खंयचें कार्य करतना एक सपोर्टींग टीम लागताच. हे आज जी क्वॉलिटी आसा ती तेच्या खातीर आसा. तेणी कायम जेन्ना हांव पयलो प्रॉडक्ट काडटा तेन्ना बॅच वायज चॅकींग आसता, तें हांव घरान घेवन येता. ते तो म्हाका विचारता, हे तुज्या कडेन कितली क्वॉन्टिटी आसा, हे कशें आसा, हे केन्ना हाडला, की सगळ्याचेर इन्स्पेक्शन तेचें आसता. हय, हें तुज्या कडेन कितल्या दिसा आसा. हांव तेका मागीर सांगता, ही बॅच खूब पयलींची मार्केटान सोंपली, ती पावली, सोंपून येयली म्हणून. बरी गजाल न्ही. नाजाल्यार कितें जाता, एकदां मार्केटांत तुजें नांव गेलें प्रॉडक्टाचें जाल्यार तें परतें कमोवपाक कठीण न्ही. म्हणून ती क्वॉलिटी ही मेंटेन करचीच पडटा. ना, हे खाण्याच्यो ज्यो वस्तू आसता न्ही, जरी हांव हे 32 प्रॉडक्ट्स मॅन्युफॅक्चर करता जाल्यार हांव कितलेशेच प्रॉडक्ट मार्केटान बरोबर. आनी एज अ कस्टमर हांवें जर म्हाजो विचार केलो जाल्यार हांव केन्ना एक्सपेक्ट करता बरीच वस्तू. त्याच प्रमाणे त्या पयशाचो मोबदलो आपणाक बरोच मेळपाक जाय न्ही. हय, आमी जेन्ना MRP जेन्ना फिक्स करता लेबलाचेर तेन्ना कस्टमर बार्गेन करिना. मागीर आमी क्वॉलिटी कित्याक कॉम्प्रोमायज करपाची, हे आपणेन विचार करपाक जाय आनी त्या प्रमाणे आपणेन तेंची क्वॉलिटी दिवपाक जाय. हय शिवलीला बाय, तुमच्या कार्यांतल्यान तुमच्या कामांतल्यान तुमी जी क्वॉलिटी मेंटेन करता ती दिसता. कारण प्रत्येक कडेन ताची नोंद जाता आनी हाचीच नोंद म्हणून तुमच्या नांवार आयज कितलेशेच पुरस्कारूय आसात. आमी आयकलां तुमकां कर्तृत्विनी पुरस्कार फावो जाल्लो खंयच्या वर्सा? 2018. हय. आनी ताचे उपरांत महिला दिनाक तुमचो सत्कार जाला कर्तृत्वी महिला म्हणून. कितें आसता, आपणे केल्ल्या कार्याची एक आमकां पावती म्हणून जाय आसता, तशी लागताच अशी ना, पूण एक अपुरबाय केली की मातशें आनी उमेद येता न्ही. अपुरबाय ही प्रत्येक स्त्रीची जावपाकूच जाय. फक्त काम करता अशें ना, घरांतली जी स्त्री आसता तिचे सुद्धा खूप योगदान आसता फॅमिली खातीर. वो महिला दिन आसा, वो महिला दिन आमी कर्तृत्विनीकूच अशे हे कोण बिझनस करता, पण अश्यो ज्यो कितल्यो हिडन स्त्री आसा जेंचे आमकां समाजान कोणाकूच कार्य दिसना. फॅमिलीन सुद्धा हांव म्हणटा प्रत्येक फॅमिलीन वुमन्स डे हो प्रत्येक घरान सेलिब्रेट करपाक जाय. कित्याक जेन्ना स्त्री शक्ती आसा ती स्त्री शक्तीच फुडें फॅमिली म्हणजे एक जर फॅमिली घडोवपाची आसा जाल्यार ती बायलूच करूं शकता. दादल्यांचो सपोर्ट आसता ना अशें ना, पण जेन्ना केन्नाय पळया तुमी, जेन्ना दादल्याक कितें प्रॉब्लम जाता तेन्ना स्त्री जी आसता, बायल जी आसता ती धडाडीन उबी रावता आनी घर फुडें भुरग्यांक फुडें काडटा. पण एखाद्या वेळार बायलेक जर कितें जालें जाल्यार त्या घराची वाट लागता, कित्याक तितले तेंच्या कडेन कॅपेसिटी आसना. शिवलीला बाय, इंटरनॅशनल इयर ऑफ मिलेट्स म्हणून आमी मनयलें, ताचे बद्दल थोडे मिलेट्सा बद्दल थोडेशें सांगात न्युट्रियंट्साच्या नदरेंतल्यान. मिलेट्स म्हळ्यार जवळपास 6 प्रॉडक्ट म्हाज्या कडेन मिलेट्सचे आसात. आनी जेन्ना म्हाका फर्स्ट टायम सेंट्रलांच्यान तेंच्यांनी एक प्रोग्राम ठरयल्लो मडगांवां, त्यांनी म्हाका फोन केलो आनी सांगलें की तुमचे मिलेट्सचे कितले प्रॉडक्ट आसात काय म्हणून. त्यांनी म्हाज्या कडल्यान सॅम्पलां व्हेली. तेन्ना म्हाका बरें दिसलें की मार्केटान जे सेंट्रलांतले लोक आयला त्यांनी ताचे पर्यंत तुमची पोच पावली मिलेट्सचे. लोकांक तितली खबर नाशिल्ली प्रॉडक्टाची आनी आतां लोक म्हणजे लोकांचे लक्ष गेला मिलेट्सचे. पण जे प्रॉडक्ट आसा ते जे मॅन्युफॅक्चर करता प्रॉडक्ट्स ते मोस्टली नॉन गोवन्स वापरतात. जे आमचे गोंयचे कितें आमचे ठराविक चपाती भाकरी सुद्धा तितली ना. पण जेन्ना हे मिलेट्स म्हणून गव्हर्नमेंटान डिक्लेअर केले तेन्ना लोकांकूय कळ्ळें की मिलेट्स अवेलेबल आसा. लोक सोदपाक लागले सुपर मार्केटाचेर. म्हाका फोन येवपाक लागले की तुमचे कसले कसले मिलेट्स आसा. थोडे आतां बेकरीन बिस्किट सुद्धा मिलेट्स तयार करतात ते. आणि आता लोकांक हेल्थ कॉन्शियस जाल्या कारणान लोकांक मिलेट्सची इम्पॉर्टन्स कळ्ळें. कित्याक मदींच एक थोडी वेव म्हणू शकता आमी येयल्ली की लोक सगळे भायले वेगवेगळे खाताले आनी आतां तांकां बॅक टू नॉर्मल म्हणटात तशें आमी जश्यो ल्हानपणांनी भाकरी चपाती असलेच खावन येताले तशें आतां परत लोक येवपाक लागले हेचेर. हय, हाचें क्रेडीट आमी चडशे स्कुलांकय दिवंक जाय, कारण खुबश्या स्कुलांनी हांवें आयकलां टिफिनांचें चॅकिंगय जाता. भुरगीं कितें घेवन येता, आवयो तांकां भुरग्यांक कितें खावपाक दिता टिफिनाक हाचेंय चॅकिंग जाता. बरी गजाल. कशें एक स्लो जायना, पूण भुरग्यांक सुद्दां हाचें गिन्यान मेळपाक लागलां.
हय न्ही. हय तेचो इफेक्ट मार्केटान जाल्लो जाल्लो आसा आसा, कळटा. कळटा. कित्याक म्हाजो जेन्ना सेल आसता तेन्ना एप्रील मे जुनाक जेन्ना स्कुलां बंद आसता तेन्ना आमचो तो ऑफ सिजन आसता. म्हणजे आमकां कळटा की आमचो जो प्रोडक्ट आसा तो भुरग्यांच्या टिफिनान सुद्दां वता म्हणून. हय. आतां शिवलीला बाय, तुमी मुजरत हांगा आयली आमच्या स्टुडियोंत, आमच्या कितल्याशाच महिलांक मार्गदर्शक अशे तुमचे हे अणभव पावतले. ज्यो महिला अशाच फिल्डान येवंक सोदतात आनी तांकां मार्गदर्शन मेळना, तांचे खातीर हें एक मार्गदर्शक अशें जालेंच, वाट दाखोवपी जालेंच. तांचे खातीर तुमी कितें सांगशात? म्हाका दिसता प्रत्येक महिला ही कर्तृत्वान असतात, ती आपल्या घरान काम करतात, पण जर तांकां दिसलें की आपणाक भायर वचून नोकरी करपाक मेळना, तर तांकां एक सादो सोंपो उपाय म्हणजे तेंच्यांनी घरांत कितें तरी करपाचें. जे तांकां दिसता की हें केलें की आपणाक जे तांकां तेंच्या आवडीचें कितें आसता, बिझनस जे आसा तें खंयचें काम आपूण जें करता त्या आवडी शिवाय ताका न्याय मेळना. बरोबर. आपणाची आवड जी आसा त्या आवडीच्या कामाक आमी पूर्णपणे न्याय दिता आणि तेन्नाच ते सक्सेसफूल जाता. तेन्ना ज्यो बायलो आसा तांकां जेंकां दिसता की आपणीन कितें तरी करपाचें, आपणाची एक एज लिमीट आसता, खंयचें काम करपाक एज लिमीट आसता. त्या एज लिमिटान जे आपणाचे जी ताकद आसा ती वापरून आपणाचे स्वता खातीर आपूण असो विचार करूंक जायना की हें जें कितें करता तें आपूण फॅमिली खातीर. फर्स्ट जे बेनिफीट मेळटा ते आपल्याक स्वता खातीर मेळटा आनी मागीर मेळटा ते आपल्या फॅमिली खातीर मेळटा. प्रत्येक आमी केन्नाय म्हणटा तेन्ना आपण इतलें केलें तितलें केलें, तशें नासता. जर एखाद्याक जर करपाचें ना जाल्यार तो मनीस थंय करता, कित्याक त्याची आवड आसता म्हणूनच तो करूंक शकता. आनी म्हाजें एकूच सांगपाचें आसा बायलांक की दुसऱ्याक दोश देण्यापेक्षा आपूण खंयसर चुकता त्या आनी आपूण कितें करूं शकता हेचेर जर लक्ष दिलें जाल्यार तो पॉयंट जो आसा न्ही तो आपणाक सक्सेस दिता. कित्याक आपूण जेन्ना शेजाऱ्यां कडेन पळयता पूण तितले डीप भितरले आपणाक खबर आसना, भायले आपूण पळोवन दुसऱ्याचें कांय हें करूं शकना. एकदां थोड्या बायलांक दिसता की हेंच्या कडेन पयलीं कांयच नाशिल्लें, आतां हेंच्या कडेन इतलें कशें जालें. तो विशय नासता. इतलें कशें जालें हें पळोवच्या पेक्षा तेंच्यांनी कशें कमयलें तेंच्या कश्टा कडेन लक्ष दिया. आनी ते कश्ट जेन्ना तेंचे पळयतले तेन्ना तुमकां दिसतलें की हें खूब कठीण आसा. आणि कठीण म्हणण्यापेक्षा करू शकता. सगळ्यांक ताकद आसता, फक्त आपलो गोल ठरोवपाक जाय. आणि तातूंतल्यान एक वेगळें समाधान मेळटा न्ही. तुम्ही समाधानी आसात? खूप. आज समाधानी म्हणण्यापेक्षा गोवाभर ज्यो गृहिणी आसा त्यो उर्जा म्हटले की तांकां खबर आसा की उर्जा ही क्वॉलिटी खातीर नोंद जाल्ली आसा. जर केन्ना मिस्टेक जाली जाल्यार त्या मिस्टेकी खातीर तेंच्यांनी अशें हें करपाक जायना की कित्याक आमकां खबर आसा आमी घरान एखादे डबो उगडलो, जर हात ओलो लागलो कितें लागलो जाल्यार तो कितें हें जावंक शकता. तें तेंच्यांनी मातशें आमकां हें करपाचें आनी आमी जास्तीत जास्त क्वॉलिटी कडेन लक्ष दिवन तुमकां दिवपाची सर्वीस बरी दिवपाची प्रयत्न करतले. कित्याक उर्जा हो ब्रँड तुमीच व्हडलो केला, आमी न्ही. शिवलीला बाय, मुजरत आमच्या स्टुडियोंत येवन आमच्या महिलांक तुमी एक वाट दाखयली. तुमचे सगळे बरे वायट अणभव तुमी शेअर केले, आमकां सांगले. तातूंतल्यान शिकपा सारकें खूब आशिल्लें. आमच्या सगळ्या महिलांक हाचे पासून बोध मेळटलो अशी आशा करूया. देव बरें करूं. तुमी म्हाका हांगासर आपयल्यात, इतलें म्हाका उलोवपाक दिल्यात, त्याच्या बद्दल हांव तुमची आभारी आसा. देव बरें करूं. देव बरें करूं.